मोगाच्या भाव एक मोटवाशी आपल्या मोठांत आसलो मॉनस्टीन मागणें करप आनी वेळाच्या वेळाक जे मॉनस्टीचे नेम आसात ते पाळप हें ताचें सदांचेंच जावन गेल्लें. पूण ताच्या मनांत एक खोल आवंडो आसलो. तो म्हणल्यार हांव देवाचें दर्शन घेवंक सोदतां, देवाक रूप रूप पळोवंक सोदतां. देवा, तुजें दर्शन म्हाका दी, तुजें रूप म्हाका दाखय, तुजें मुखामळ म्हाका दाखय, अशे तरेन तो अंतरेकतालो. जाय तो काळ पासून असो ताचो अंतरेक आसलो. आनी एका दिसा देवाचें दर्शन ताका घडटा. देवाक रूप रूप पळोवंक तो पावता. आनी त्याच वेळार मोटाची मॉनस्टीची गांठ वाजता. आनी गांठ वाजल्या उपरांत ताका खरेपणी ताचो वावर आसलो गरिबांक दुबळ्यांक जेवण खाण वांटूंक ताणें जाय आसलें. कितें करचें? देवाचें दर्शन पळोवचें, ओ ही गांठ वाचल्या आनी गांठी वरवीं हांवें दुबळ्यांची सेवा करूंक जाय, तांकां जेवण खाण दिवंक जाय. कितें हांव करूं? असो ताचे भितर एक घुसपागोंदोळ कसो जालो. पूण ताणें कितें विचून काडलें? हांव वेतलों आनी दुबळ्यांची सेवा करतलो, तांकां जेवण खाण दितलो. आनी केलें. दर्शन सोडूनच तो गेलो आनी आपलो वावर केल्या उपरांत जी सेवा कितें करपाची आसा ती केल्या उपरांत परतून तूं आपल्या जाग्यार तो आयलो. ताणें चिंतलोलें आतां म्हणल्यार देवाचें दर्शन तें नास जातलें, देवाक हांव रूप रूप पळयतालो तें नास जातलें. पूण ताणें देवाचें दर्शन परतून पळयलें, तेंच तशेंच आसलें. तेन्ना देवान ताका सांगलें, एक ताळो ताका आयकूंक आयलो. तूं समजुया ह्या दुबळ्याक जेवण खाण दिवंक वचोंक नाशिल्लो जाल्यार हांव तुका म्हजें दर्शन बंद करपाचो. पूण तुवें ही सेवा केल्या, ताका लागून हें दर्शन हांवें चालूच दवरलां. तूं म्हाका रूप रूप पळोवंक शकताय. मोगाच्या भाव भयणीनो, आमी ह्या मोटवाशाचें जिवीत पळयलें जाल्यार ताची भक्ती, ताचो भावार्थ ताणें भावार्थ आपल्या कोरण्या वरवीं दाखयलो. देवाचें दर्शन ताणें घेतलें भावार्था प्रमाणें, पूण आपली कोरणी करपाक जाय, आपलो वावर करपाक जाय, आपल्याक बासायल्लें आसा तें करपाक जाय, आपले नेम आसात ते आपणें पाळपाक जाय, हाचेंय ताणें भान धरलें. आनी तो सुभागी जावंक पावलो. मोगाच्या भाव भयणीनो, आयचो सेवा धर्म, आयचें देवाचें उतर आमकां हेच विशीं आमच्या काना मनाचेर उजवाड घालता. शुभ वर्तमान आमी पळयत जाल्यार शुभ वर्तमानांत आमकां माय मारिया दिसची पडटा. तिचो भावार्थ देवाचेर आसा आनी तिचो भावार्थ देवाचेर आसा देखून ही आसा हांव दुनयाची चाकोन, जावं म्हजें सवें तुज्या उतरा प्रमाणें अशें तिणें म्हणलोलें आसा. आनी आपलो भावार्थ घेवन ती कोरण्यांनी ती दाखोवन करूंक आयिल्ली आसा. आपली सोयरी एलिझाबेथ गोरबेस आसा, जाणटे पिरायेर, तिची सेवा करूंक जाय, तिचें सवें मोगाची वांटणी करूंक जाय, अशे तरेचो हुस्को घेवन ती आयली. देवाचेर सोत मानलें, सुभागी ती जाली आपल्या कोरण्या वरवीं, आपल्या भावार्था वरवीं. आनी हो भावार्थ कोरण्यांनी तिणें सेवे चाकरेंतल्यान दाखोवन दिलो. आनी हें कितें घडटलें
ते पयले वाचपांत आमकां एक बाकीत कशें आमच्या कानार सादलां आनी दुसऱ्या वाचपांत आमी पळयलें जाल्यार हो हांव आसा, हांव तुजी खुशी करूंक हांव येतां, अशे तरेन आमकां जेजू विशीं ही उतरां आमकां मेळटात. मोगाच्या भाव भयणीनो, आज आमी सोत मानूंक आनी सुभागी जावंक बो करून आमचो भावार्थ घेवन तो कोरण्यांनी दाखोळ करूंक आमकां एक जण एकल्याक उलो ताळो आसा. सान फ्रांसीस शावियर जेन्ना पारिसाक आसलो तेन्ना थंय इग्निशियस दे लॉयला थंय आयलो आनी इग्निशियस दे लॉयला ताच्या काळजान जेजू भोगभोगतालो, जेजूचो उलोवप पेट्टालो आनी ह्याच हातूंतल्यान तो सगळ्यांक जेजूची खबर सांगतालो. जियेता तो हांव न्हय पूण क्रिस्त म्हजें सवें जियेता, अशे तरेन ताची जीण जावपाक पावलोली. आनी हाका लागून सान फ्रांसीस शावेर ताका हात भर पयस दवरतालो, आपल्याक आनी वो जेजूची खबर सांगपाक नाका. पूण ताचो भोगभोगतो भावार्थ तो ताका लागलो, ताका मेळ्ळो आनी ताका लागून तोय एक भावार्थी जावपाक पावलो आनी जेजूक अणभवपाक पावलो. इग्निशियस दे लॉयला हाच्या भोगभोगत्या भावार्थाच्या जिणे वरवीं हें घडपाक पावलें. मोगाचे भाव भयणीनो, हो भावार्थ सान फ्रांसीस शावेरान घेतलो म्हळ्यार देवाचें रुपणें पळयलें, देवाचें विजांव पळयलें. हो भावार्थ ताणें घेतलो जे भाशेन त्या मोटवाशान घेतलो, थंयच रावंक ना. हो भावार्थ ताणें जोळी मोळी वचून शिपडायलो, आमचेय हे गोंयचे भुंयेर येवन ताणें भावार्थ पसरयलो आनी तो कोरण्यांनी ताणें दाखोळ केलो. तशेंच आमी ताचें जिवीत पळयलें जाल्यार आमकां दिसता तो खिरीतपणी हॉस्पिटल मिनिस्ट्री ही तांची एक काळजाक लागीं आशिल्ली वस. हॉस्पिटलांनी बेड दिवन पिडेस्तांची सेवा करप म्हणल्यार बाबात कोरण्यांनी दाखोळ करप. तशेंच भीक मागप आनी आपलें सस्टेनन्स आपूण करप आनी दुसऱ्यां खातीर पावप, अशे तरेची कोरणी सान फ्रांसीस शावेरान केल्यो. मोगाच्या भाव भयणीनो, आज आमी हांगा जमा जाल्यां सान फ्रांसीस शावेराच्या पांयां सरशीं, जाल्यार तुवें हांवें कितें करचें काय? देवाचें विजांव घेवंक, देवाक रूप पळोवंक आमी सोदता, आमी ओतरेकता आनी देवाचें रूपणें आमी पळोवंक सोदता तेन्ना आमचो भावार्थ कोरण्यांनी दाखोळ करूंक आमकां तो मोटवाशी देख जाता आनी हे सान फ्रांसीस शावेरूय देख जाता. तर तुवें हांवें कितें करचो असो तरेचो प्रश्न आमकां पडटा तेन्ना आमी कितें करचें काय? आमी आमचो भावार्थ कोरण्यांनी दाखोळ करपाक गरजेचें. आज आमी कम्युन्यो इंडिया आयतार आमी पाळटा तेन्ना जें तुवें ल्हानांतल्या ल्हानाक केलें तें म्हाका पावलें. म्हळ्यार आमची कोरणी आमी आमचो भावार्थ कोरण्यांनी दाखोळ करता. जेन्ना दुबळ्यांक आमी पावता, जे भशेन आमी दुबळ्या ल्हानांतल्या ल्हाना सवें आमचो मोग वांट्टा, आमचें दोयाळपण वांट्टा, तेन्ना आमचो जो भावार्थ आसा तो कोरण्यांनी आमी वांट्टा. आमी आमच्या घरच्यांची सेवा करप, आमी माय मारयेन एलिझाबेथीची सेवा केली ते भाशेन आमी दुसऱ्यांची, आमच्या घरच्यांची, सोयऱ्या दायऱ्यांची सेवा करप हें अदीक गरजेचें. आनी हातूंतल्यानूच आमचो भावार्थ जिवाळ जाता. आमच्या कोरण्या वरवीं भावार्थ आमी दाखोळ करूंक शकता. आमची पिडेंत आसात कोण, पिडेस्तांची आमी निगा घेवप, तांची सेवा करप, तांकां वखदां दिवप, तांकां धुवप पुसप करप, हिवूय भावार्थ आमी कोरण्यांनी दाखोळ करता. आनी माय मारयेन जे भाशेन सोत मानल्यान ती सुभागी जावंक पावली, ते भाशेन आमी सुभागी जावंक पावतल्या. तर होच आमचे जिणेचो रस्तो जावं आनी हेच वरें आमची जीण करूंक आमकां ह्या पवित्र मिसान कृपा बोळ मागून घेवया अशें आसा.